වශී මන්ත්‍රය ඇහුවත් ඒ කිසිම මන්ත්‍රයකින් තාමත් ප්‍රතිඵලයක් ලබා ගන්න බැරි වුණාද? හිතේ ඉන්න කෙනාගේ ආදරය පාස ලබා ගන්න බැරුව තාමත් හිත වේදනාවෙන් ඉන්නේ. අපි ඔයාලට ගෙනාවේ ඔයාගේ ජීවිතේටවත් අමතක වෙන්නේ නැති මහා ප්‍රාතිහාරාත්මක වශී මන්ත්‍රයක්. එහෙම කියන්න හේතුව තමයි ඔයා කෙනෙක් ගැන හිතාගෙන මේ වශී මන්ත්‍රය ඇහුව ගමන්ම ඔයාටම මේ මන්ත්‍රයේ ප්‍රතිඵල බලා ගන්න පුළුවන්. මොකද ඒ තරම් ඉක්මනට මේ වශී මන්ත්‍රය ප්‍රතිඵල පෙන්වන්න පටන් ගන්නවා. ගණිතඥයන් කියන්නේ තමන්ගේ බැතිමතුන්ගේ හැම ප්‍රශ්නයකටම වැදගත් වෙලා උපකාර කරන දෙවි කෙනෙක් කියලා ඔයාලා දැනටමත් දන්නවා ඇති. ඉතින් ඔයා මේ වශී මන්ත්‍රය අහන්න ගත්ත පළවෙනි මිනිත්තුවේ ඉඳන්ම ඔයාටම තේරෙයි මේ වශී මන්ත්‍රය තමයි ඔයාට ගැළපෙනම වශී මන්ත්‍රය කියලා. මොකද එයා මොන ලෝකෙ හිටියත් එයා ඔයාට විතරක් ආකර්ෂණය වෙන්න ගන්නවා ඔයා මේ මන්ත්‍රය අහන්න ගන්නකොට. ඒ වගේම තමයි ඔයා දැඩි හිතේ විශ්වාසයෙන් මේ මන්ත්‍රය අහන්න පටන් ගත්තොත් නම් එයාගෙන් ඔයාට ඕන එකක් වුණත් මේ මොහොතේම එන්න පුළුවන්. ඉතින් ඒකට ඔයා කරන්න ඕනේ මේ මන්ත්‍රය පටන් ගන්න මොහොතේ ඉඳන්ම මේ මන්ත්‍රය ගැන දැඩි විශ්වාසයෙන් සහ හිතේ භක්තියෙන් මේ මන්ත්‍රයේ අවසාන මිනිත්තු වෙනකම්ම ශ්‍රවණය කරන එක. කොයිම වෙලාවකවත් මන්ත්‍රය අහන්න පටන් ගත්තට පස්සේ අතරමඟ නතර කරන්න එපා. මොකද ඒකෙන් ඔයාට ලැබෙන ප්‍රතිඵලය යම් තාක් දුරකට අඩු වෙන්න පුළුවන්. ඒ වගේම තමයි අද ඉඳන් හරියටම දින 21ක් මේ මන්ත්‍රය මම නොකඩවා ශ්‍රවණය කරනවා කියන දැඩි අධිෂ්ඨානය මේ මොහොතේම හිතේ ඇති කරගන්න. හැබැයි ප්‍රතිඵල ලැබෙන්න නම් දින 21ක් යන්නේ නැහැ. ඔයාගේ විශ්වාසය සහ භක්තිය මත මේ මොහොතේම ඔයාට අවශ්‍ය ප්‍රතිඵලය ලැබෙන්න පුළුවන්. YouTube නාලිකාව තාමත් ඔයා subscribe කරලා නැත්නම් අපිව subscribe කරනම මෙතන සිට බොහෝ භක්තියෙන් වශී මන්ත්‍රය ශ්‍රවණය කිරීම ආරම්භ කරන්න. वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा।
ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ
वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ
वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा। ॐ वक्रतुण्डाय क्लीं गजाननाय ह्रीं त्रैलोक्य मोहनाय गं स्वाहा।